58 मतां मेळिल्लीं आनी ही फावट 10,777च्या आसपास, म्हणजे तशें पळोवंक गेल्यार फरक फक्त 80 मतांचो आसपास आसा. गेल्या फावट 80 मतां चड. आनी हांवें आमच्या मंडळाची मिटिंगूंक सांगिल्लें आमी दुसऱ्या कोणाचोच सपोर्ट मागया नाका, कित्याक सांग हे जे कितें आमी जिखून भाऊ घडयला हें श्रेय आमच्या कार्यकर्त्याचें. सारकें प्युअरली 100% आमच्या कार्यकर्त्याच्या योगदानाचेर भाऊक हे 2,484 मतां मेळिल्ली आसा. लीड जी ती आमच्या कार्यकर्ते, हेणें दुसरें श्रेय घेवपाची गरज ना. भाऊ सांगपाचें म्हणजे खूब आसा. भाऊ आमचो एक सिंपल मॅन, सादो मनीस. भाऊची तपनाय तितली करीक तितली थोडी. भाऊ 5 इलेक्शनां 5 इलेक्शन जिखलो. 5 इलेक्शनाक जे नॉर्थ गोवाक भाऊ जसो भोंवतालो तसो भाऊ थोड्याशा लोकांनी अपोजूय केलो, थोड्याशा लोकांनी इन्सल्टूय केलो, थोड्याशा लोकांनी पयले फुडें रावले, मागीर इलेक्शनाक तर फाटल्यान रावले, इलेक्शनाक गायब जाले. तरी आनी जेन्ना भाऊ येयल्या उपरांत भाऊ हात दिवपाक फुडें गेले. इतले करून भाऊ लाखाची आसपास लीड घेतली आनी तेंची बोटां तेंच्याच दोळ्यांनी घातली. नुकतेच जे लोकसभेचे इलेक्शन जाले त्या इलेक्शनाक भाऊक उत्तर गोवा मतदारसंघात मोठ्या प्रमाणात मताधिक्य मेळ्ळे आनी भाऊ हांगासर जिखून येयले. आनी साळगांव मतदारसंघानूय भाऊक मोठी लीड मेळ्ळी, 2,500 मतांची लीड मेळ्ळी. विपरीत परिस्थिती असली पूण तरी सुद्दां बरेच तरेचे आरोप केले, वेगवेगळे तरेचे आरोप जाले, पूण सगळ्या परिस्थितींच्यानूय भाऊक मोठी लीड मेळ्ळी. साळगांव मतदारसंघानूय बीन लीड मेळ्ळी 2,500ची. आनी ही जी लीड जी आसा ती कार्यकर्त्यांक लागून मेळ्ळी आसा खरो तर. आनी आयज आमच्या देशाच्या पंतप्रधानान भारतीय जनता पार्टीच्या सरकारान भाऊ आमचे पयलीं आयुष्य मंत्री असले आनी आयुष्य मंत्रीपद तांकां परत एकदां मेळ्ळें. म्हणजे तेंचेर विश्वास हो आसा, मोठ्या प्रमाणात विश्वास आसा. त्यांच्या प्रामाणीकपणाक लागून आयज परत एकदां ते खातें तर तांकां मेळ्ळेंच. त्याच बरोबर अत्यंत म्हत्वाचें अशें संरक्षण राज्यमंत्रीपद आमच्या पंतप्रधानान भाऊक दिलें. भारताचो विकास आणि गोंयचो विकास ह्या ध्यासान फुडें सरलेले आमचे श्रीपाद भाऊ आमच्या बरोबर आसा. आणि आमी ताका आयज आमच्या कार्यकर्त्यांक तेंच्यांनी सांगलें की आमकां कार्यकर्त्यांक मेळपाक जाय आनी तेन्ना तेंच्यांनी आयज येवन तुमच्या बरोबर वार्तालाप करपाचो चिंतला. आयज हांगा दिसतात पळय हेज्या आनी 2-3 पटींनी कार्यकर्ते असले आनी हे सगळे कार्यकर्ते आख्ख्या साळगांव मतदारसंघात एक पट तिडकीन वावुरताले आनी पट तिडकीन आपआपल्या बुतार काम करून आपल्या गांवांत काम करून आमी सांगला त्या प्रमाणे आमी पार्टीकूय सांगलेलें की आमी सादारणपणे एक 2,500 लीड दितले आनी कमीत कमी जालीच जाल्यार देड अशें म्हणटलें कितें तरी जालें जाल्यार. तरी सुद्दां आमी आमची जी लीड आसली पळय ती 2,500ची लीड आमी आमच्या पार्टीक आनी आमच्या भाऊ आनी मोदीक सपोर्ट करपा खातीर आमचे सगळे कार्यकर्ते सगळे वोटर भायर सरले आनी लोकांनी आमचें मतदान केलें आनी भाऊ 2,500च्या लिडीन येयलो. आमच्या बरोबर आमचे एलायन्स पार्टनरूय आसले, NDA आसले, पूण अंत्या टायमार भाऊ कडेन फॉर्म भरपाक फोटो काडले तेच्या नंतर कोणूच हे जाले, गायब जाले. आनी खरें म्हटल्यार हांव भाऊक ह्या वेळार सांगीन की ते NDAचे पार्टनर जर आमच्या बरोबर जर आसले, भोंवपाचें सोडून घाल तेचे कार्यकर्ते सुद्दां जर दिल्ले जाल्यार सादारणशी 5,000ची लीड येतली. हितून मातूय दुबाव ना आनी हे म्हाका दिसता आमच्या सगळ्या कार्यकर्त्यांक मान्य करतले. त्या खातीर आमी हे काम जे आमी 2017 नंतर हल्ल्या नंतर आमी जे काम फुडें व्हेलां हें काम आमी अशेंच फुडें व्हरपाक जाय. तुमकां सायनी घेवन ती सँक्शन करून घेवपाची आहा. त्या खातीर तुमकां सगळ्यांक विनंती करता की तुमचे कसलेंय जर काम असलें फॉर्माचें जावं फॉर्म भरपाक जाय, सायन जाय जाल्यार तुमी दिवचे. आमचे कार्यकर्ते प्रत्येक वाड्यावयले प्रत्येक गांवांतले आसा ते आमी काम हेज्या पयलीं जितकी 10-12 वर्सां फुडें व्हेलां तशेंच 10-12 आनीक फुडें आमकां हें काम करपाचें आसा. म्हाका पूर्ण खात्री आसा तुमी हें काम करतल्यात आनी आमचे लोकांची जी प्रश्न आसा हे प्रश्न सोडयतल्यात म्हणून. सगळ्या पयलीं तुमचे सगळ्यांचे मनापासून अभिनंदन आणि आभार व्यक्त करता की तुमच्या सगळ्यांच्या प्रयत्नामुळे आणि परिश्रमामुळे आज भारतीय जनता पार्टीक आणि खास करून म्हाका हो दीस आज मेळ्ळा. हांव कोणी म्हाका विचारतात की तूं 5 वेळा निवडून कसो आयलो. हांव 5 वेळा निवडून हांव येवना. आमचे जे हे कार्यकर्ते सगळे आसा रातीचो दीस करपी, रक्ताचो घाम गळपी,
अशे यांच्या सगळ्यांच्या प्रयत्नामुळे हो हे म्हाका निवडून दिला आनी हांव निवडून येवना असे असंख्य कार्यकर्ते आसात, असंख्य आमचे हितचिंतक आसात, मतदार भाव आसात. आणि हो जो विक्रम म्हजो न्ही, हो विक्रम तांचो. ज्या मतदारसंघाक एक देवला खासदार दुसऱ्यांदा केन्ना निवडूनच दिवना, पडला आयज उबो रावलो पूण पडला, निवडून दिवना. आणि त्यामुळे 5-5 वेळा सलग मागीर कमी जास्त फरकान खंय तरी 3रे वेळा आमची मतां इल्ली कमी जाल्ली. ते कारण हांगा काँग्रेसी सरकार आशिल्लें, थंय काँग्रेसी सरकार आशिल्लें आनी तांकां ती लज आशिल्ली. विरोधी पक्षाचो खासदार हॅट्रीक करता ही तांकां लज आशिल्ली. ताणें सगळे तरेचे पणाक लायले, ताकद लायली सगळी. परंतु तुमी कितें करपाचें तें केलें, परत खंय 7,000च्या मताधिक्यान निवडून हाडलो. इतली तरेची ताकद तुमची सगळ्यांची आसा. आणि हे जे विजयाचें श्रेय जें आसा हें श्रेय तुमचे सगळ्यांचें आसा. आणि जें कितें म्हाका मेळ्ळां हें तुमच्याच, परत एकदां म्हणटा, तुमच्याच सगळ्यांच्या परिश्रमातून मेळिल्लें आसा हेजी आमकां पूर्ण जाणीव आसा. प्रत्येक वेळा तुम्ही सगळ्यांनी साथ दिली. तुम्ही सगळ्यांनी मागीर कार्यक्रमाक, बैठकी, एका उलो मारलो, तुम्ही सगळे हजर रावले. फाटले आपल्या खंयचे स्वताचें कांयच चिंतलें ना. खूब गोश्टी आशिल्ल्यो तातूंत आमचें सरकार आमी सगळे कमी पडले आसतले, पूण ताणें सगळे कुशीन दवरून उलो मारलो तेन्ना हाकेक सगळे उबे रावले. अशे तरेचे जेन्ना कार्यकर्ते आसतात तेन्नाच हें सगळें शक्य आसता. तुमचे आभार मानता म्हाजे कडेन शब्द ना. आणि त्यामुळे तुमकां हात जोडटा, तुमकां नमस्कार करता. आणि पक्षा खातीर जें जें कितें तुमी केलां तेजें फळ आमकां मेळटा, हाज्या फुडें मेळत रावतलें. आनी आमी सगळे एकत्र रावन कोण आमचे पासून जर पयस गेला आनी कितें घालता ताका लागीं करुया. कारण एकाची 11 जातात आनी त्यामुळे खंय तरी एक कोणी दुखावलो आसलो आमच्या कार्यकर्त्यांक आमी लागीं हाडुया आनी आमचें संघटन मजबूत करुया. आनी परत एकदां म्हणजे आमकां आनी खंय तरी कंप्लेन उरूंक जायना की परत एकदां 100% आमचो हांगसरलो आमदार 100% निवडून येतलो, अशी तरेची ताकद आमी उबी करुया. त्यामुळे सगळे प्रॉब्लेम